तर ओमकार ते केन्ना मेरेन शिफ्ट जातले? ऑलरेडी कर्नाटका गव्हर्मेंट कडेन आमी चर्चा केल्या. हांव स्वता वचून ऑनरेबल मिनिस्टर ईश्वरजी कडेन हांव मेळोन आयला. तेंची पुराय team, madam Negi, head of forest forces आनी आमचे PCCF बी हांव सगळे आमी वचून आयल्या. तेंचे थंय ऑलरेडी 2 तारखेक दसरा आसल्या कारणान तेंचे हत्ती सगळे कडेन डिप्लॉय आहा. प्लस कर्नाटकान बी 3-4 कडेन हत्तीचो विशय आहा आनी थंयचे एक एक हत्ती कॅप्चर करपाक 6-6 हत्ती लागता. भाऊ तेंची पुराय टीम आमी तांकां ऑलरेडी मिनिस्टरान, ऑनरेबल मिनिस्टर कर्नाटका फॉरेस्टाचे तेणी ऑलरेडी डायरेक्शन दिल्लें आसा की बेगिना बेगीन आमकां मदत कर, ते कॅप्चर करून मागीर ते खंय आमी रिहेबिलिटेट करपाचें तेजेर विचार पॅरलली चला. आनी काल बी इमेल्स बी सगळे धाडल्या फॉलोअप करपाक, तांकां आभार व्यक्त करपाक, कारण कर्नाटका गव्हर्मेंट कडेन जे कितें एक्सपर्टीज आहा ते आमचे कडेन ना. इवन महाराष्ट्र गव्हर्मेंटान तांकां पयलीं बरयल्लें की आमकां मातशें मदत बी जाय म्हणून, पूण आतां तें आतां गोंयान आयल्या कारणान आमी इनिशिएटीव आमी घेतलेलें आसा आनी बेगिना बेगीन टीम येतकूच ते आमी शिफ्ट करू. कित्याक बेश्टें आमचे कडेन सद्या एक्सपर्टीज त्या तरेची ना. त्या तरेचे एक 1 elephant to be captured you require 6 elephants. तांकां वेगळ्या तरेन ते कॅप्चर करता आनी ते व्हरचे पडटा, म्हणून ते सेन्सिटिवली करपाक जाय. शेतकऱ्यांक कितें कंपेन्सेशन बी चिंतलें आसा? ते एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट. आनी ते सिंधुदुर्गाचे एमएलएन म्हणलेले पळय ते एलिफंट जे आहा सिंधुदुर्गाचे गोंयचे ते वंतारान बीन शिफ्ट करतले म्हणून अशें कितें तरी कमेंट केल्लें. ना, खबर ना, अलावड आहा न्ही ते करपाक. अशें तरेचो तेंचो विचार अशें आशिल्लो वंतारान शिफ्ट करपाचो तो प्रायवेट फॉरेस्ट गुजराताक पळय. ना, पूण ते चीफ वायल्ड लायफ वॉर्डनान आमचे कडेन तसो प्रपोजल सद्या येवंक ना आनी महाराष्ट्रा कडेन आहा म्हूण म्हाका तेणी पयर कोण तरी म्हणटाले, पण ते महाराष्ट्रान हत्ती ना न्ही, ते हत्ती गोंयान ना, म्हणून गोंयाचे बाउंड्री नासल्या कारणान ते गोंयांनी वेगळे तरेन ते आमचे आमी कशें फुडें व्हरपाक जाय ते आमचे कडेन प्रपोजल आयले तेजेर विचार करपाक कांय हरकत ना. पण आमचे कडेन सद्या आमी कर्नाटका गव्हर्मेंटाक ते कॅप्चर करपाक आमी सांगलेलें आसा. Thank you sir. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.